क्रिस्ततई म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, बाळक जेजूच्या भक्तिकांनो, हेचे पयलें वाचप आमी आयकलें कुरिंत बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत सांत पावलो आपली बोगणां हांगासर उल्लेख करता. तो म्हणटा, ही उतरां वरती पदवी आमचे तावन न्ही, बगार देवा तावन येता म्हूण दाखोवचे खातीर हें दिरवें आमी मातयेच्या आयदनांत वोवयता. दिरवें म्हणटा तूं कसलें दिरवें? मातयेच्या आयदनांत वयतलें कसलें दिरवें? कोण सांगता? मातयेच्या आयदनांत वोंक सुलाभ गी? मातयेच्या आयदनांत सारें वयता तें. मातयेच्या आयदनांत माती वयता तें. सारें वोवची बाटी वालीची. मातयेची बाटी आसल्यो पयले, धाकट्यो बाटयो मातयेच्यो, त्यो मादोरच्या वालींत ओडलेल्यो बाटयो. साऱ्याच्यो बाटयो आसल्यो उदार ह्यो बाटयो, थंय मादोरच्या वालींत ओडलेल्यो बाटयो. कुरकिलांय आसतालीं, मादोरच्या वालींत ओडलेलीं कुरकिलांय आसतालीं. आतां पुरा मादोरच्या वालीच्यो बाटयो नात, आतां प्लास्टिकाच्यो बाटयो आयल्यात. मागीर त्यो पुट्टात, पूण जाल्यार ताका थंय मदें मदें घट्ट नट्ट बोल्ट घालून टायट करतात, जाल्यार उरना. मातयेच्यो बाटयो उदकांत पटी बुडोवन सारें भरल्यार कांय जायनातल्यो. मातयेच्या आयदनांत वोवंक बरें कश्ट. तुमी जाणात ग्लासाच्यो वस्तू आसा जाल्यार हँडल विथ कॅर म्हूण बरयतात पयल्यान न्ही गे? ग्लासाचे जावं पुरो ग्लासाचे ग्लास आसात, कप्पां आसा, सोसरां आसा जाल्यार उठराशी उडयनात न्ही, थंड उडयतात गे ना. हँडल विथ कॅर म्हणून आतां पिठो पिठो. आनी हांगासर पावलो म्हणटा आमी मातयेच्या आयदनांत हें दिरवें वोवन आसा. कसलें दिरवें? बावर्ताचें दिरवें. कसलें? बावर्ताचें दिरवें. सोम्या जेजून ताच्या जिवनपणा मुखार दिल्लें तें दिरवें, बावर्ताचें दिरवें मातयेच्या आयदनांत वोवन आसा. म्हळ्यार केदळां पडटा आमी जाणाव जागृतायेन तें वोवन आसा, जागृतायेन तें वोवन आसा. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, बावर्तस एक दिरवें, आनी हें दिरवें आमी मातयेच्या आयदनांत वोवंक नजो, तें पुडता. देखून आमच्या ह्या कुडीच्या सगळ्या संपूर्ण समर्पणाच्या जिविता मुखार तें वोवंक जाय आमी. देखून सांत पावलो म्हणटा पळया, हर एका तरा आमी कश्टांत तावन तरी आमी कंगल जावना. हें बावर्ताचें दिरवें मातयेच्या आयदनांत वोयतना पळया, थोडे पटी मातयेचें आयदन आसा, मातयेचें आयदन वोयतना तें दवरूंक आनी एकलो मनीस जायचे की नाका? आमच्या घरांनी पयलें मातयेचीं आयदनां विकूंक येताले. वता कुंभार वता पळयलें? व्हडलो एक दांडो आसा न्ही गे, मुखार इल्लीशीं आयदनां, मडक्यो आयदनां पुरो बांदून, फाटल्यान इल्लें आयदनां, कुंडलीं, सडावत कुंडलीं, मडक्यो पुरो बांदून, हांगा एक कितें सुंबळ दवर, मातयेक माथ्यार सुंबळ दवरून उकल हाडून येताले घरान न्ही. आनी घरा येता आसतना ते खुद्द सकयल दवरनातले, आमचे लागीं सांगतले चुरकाई पत्तो राम काही आदरताय गी, आनी उलटोर दवरचें आसलें. वट्रासी घाल्यार उरता ते दायन जाणां, मागीर कुंडल्याचें खाली खांट मात्र कुंडल्या ना तशें. आनी मातयेचें आयदनां जर तर आमी वयता जाल्यार तें सकयल दवरतलो मनीस आयज. हे बावर्ताचें दिरवें हें वोवन आसलें कोण? पावलो न्ही, पूण तें सकयल दवरूंक आनी पुरा तांकां बारीक कश्ट. म्हळ्यार तितली दगदवणी आसली, तितलें ऑपोजिशन आसलें, तितलो तिरस्कार आसलो. देखून तो म्हणटा नाना थरान आमी कश्टांत ताळून तरी आमी कंगल जायना. आमकां लोंकडाची बाटी इसारली दिवना, आमकां मादोरच्या वालीची बाटी इसारली आमकां दिवंक ना, आमकां तांब्याचें एक आयदन इसारलें आमकां दिवना, आमकां मातयेचें आयदन दिलां. हें बावर्ताची दिरवें एक मातयेच्या आयदनांत वोवंक दिलां आमकां.
तितले सुलाभाचे न्ही ते मातयेच्या आयदनान वोवचे, बारीक कश्टांचे. देखून तो म्हणटा आमी निराशेन बुडनाव, कंगल जायनाव, कळनासतना अंतकरान सांपडता तरी निराशी जायनाव. आमी दगदणी बगता तरी एकसुरे सणून गेले तसले जावंक नाव. जायते फावटी आमी धरणीक शेवटल्या तरी आमी मरोंक नाव. पळया जेजूचें जिवीत आमचे कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां वोवयता. पळया निरंतरी मरणाची भेट करून आसात ते. मातयेच्या आयदनांत पवर्ताचें दिरवें वोवन निरंतरी मरणाची परीक्षा करून आसात. आनी तो म्हणटा हर एक दिसा जेजू पासून मरणाचे रिस्केंत आमकांच आमी सोडता. ते केदळ मरतात म्हण नेणा तसली परिगत तांची तो उल्लेख करता हांगासर. देखून तो म्हणटा तशें म्हळ्यार आमचे थंय आमचें मरण काम करीत आसा. म्हळ्यार आमी मरणाक लागीं जावन आसा. ह्या मुखांतर तुमकां जिवीत तुमचें थंय काम करूंक जाय. आमच्या मरणा मुखांतर तुमचें जिवीत तुमचें थंय काम करूंक जाय. पळया देखून पावलो म्हणटा देखून पळया मार्तिराचें रगत आमच्या भावार्थाचें पोशण. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तो म्हणटा भावार्थाचें देणें आसून आमी सतमंता देखून आमी उलयता. हे भावार्थाचें देणें, हे भावार्थाचें दिरवें आमी जाणा आसा देखून आमी उलयता. देखून आमी ते मातयेच्या आयदनांत वयता. जर तर एक भोव अपुरब्याचें देणें दिरवें तुमकां एका मातयेच्या आयदनांत घालना कळ्ळें. हें कोडयाळ व्हरून दिजें म्हळ्यार कितले त्रास तुमकां भोगचे ना. मातयेचें खंयचें ना, मातयेचें आयदन खंय दवरूंक ना. मातयेच्या आयदनान तुमी व्हरीचे. सकाळचें गोत्ता मंगळाची बसां कितली गर्दी जात न्ही गे. मातयेच्या आयदनान तुमी येयलें जाल्यार न्ही गे ते येता मातयेच्यो कुंडल्याच्यो कैल्यो मात दिसचे पडटीत. दिरवें ना कैल्योत. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज हें दिरवें आमच्या हातान तो दिवन गेला. कोण हे देवा ओडल तो हांव सांगता त्या विशयान तिसा देखली तो कोण सांत पावलो आमच्या हातान दिवन गेला. भावार्थाचें दिरवें आमच्या हातान दिवन गेला. आमी खंयच्या आयदनान वयचें तें, खंयच्या आयदनान वयचें. तांब्याच्या आयदनांत वोवचे प्रयत्न करीसय. तांच्या हातांत मातयेच्या आयदनान दिल्लें कित्याक म्हळ्यार तांकां तितले कश्ट आशिल्ले. पूण आमकां हें भावार्थाचें दिरवें वोवंक तितले कश्ट ना. तुका खंय वचूंक मिसावशेत, खंय रित्रे वशेत, खंय मागणी मेटवयेत, कोण हिसाबतलो आसा ना. पूण तांकां तशें नातलें. तांकां मातयेच्या आयदनानच वोवयचें. तुमकां मातयेच्या आयदनान वोवयेत, तांब्याच्याय वोवयेत, रुप्याच्या वोवयत, लोंकडाच्या वोवयत, अल्युमिनियमाच्या वोवयत आनी भांगाराच्या आयदनान ती वोवयत. तुमकां सोडलें. पूण आमी खंयच्या आयदनान वोवंक तयार आसा म्हणलें आमी आमकांच विचारचें जाय. आयच्या सुवार्थेक आमी गेल्या जाल्यार जेजू 3 संगती विशयान थंयसर उल्लेख करता. 3 संगती विशयान कितें खंयचें सांगता तो 3 संगती विशांत हाच्या. तो म्हणटा तुमच्या पुर्वजांक सांगलें आयकलां, प्रद्वार करिनाका. प्रद्वार करिनाका. प्रद्वाराची करणी, व्यभिचाराची करणी, ती पातकाची करणी ती करिनाका. मागीर प्रद्वाराची करणी करनाका म्हूण सांगून एका स्त्रीक एका दादल्याक वायट दृश्टेन पळयत गे वायट दृश्टेन पळयत गे. खाली करणी मात करनासतना वायट दृश्टेन तिका साथयत गे, ताका साथयत गे ना. पण जेजू म्हणटा परद्वाराची करणी करची सोडा. पूण एका खोट्या आशेन एका स्त्रियेचेर, एका दादल्याचेर एक स्त्री वा दादलो दिश्ट घालता जाल्यार तो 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 वा ती तिच्या काळजांत प्रद्वार करना जाल्या प्रद्वाराचें पातक जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडता जाल्यार तो कुंकून काड. तो कुंकून काड. तुजो उजवो हात तुका पातकाक ओडता जाल्यार तो कात्तर उडय. जर तर कुंसाराच्या सक्रामेंतांत अशें करूंक आसलें जाल्यार
सकड दोळे असते की आजकाल हा सक्कडी म्हणते उट्ट कुरडा नैया नाही सक्कडी कुरडा जाते असते की दोळे तुझो हात पातका कारण जाल्लो तो कातन घालून जालो जाल्यार आतां असते कोणाकी असते ना तुझो पाय पातका कारण जाल्लो आसा जाल्यार तो कातन उडय म्हणून कातन उडयलो जाल्यार पाय असते पुरा तोंटे जाते कुडीचे खंयचे विश्व असते ना कळले असते ना जशें म्हळ्यार जेजू आज तुका पातका कारण जाच्यो कुडीचे विश्वे कान उडय म्हणणे तो कान उडयलो जाल्यार तो मनीस आहे न्ही म्हळ्यार संवसारांत कितें बरें आसा कितें वायट आसा तूं बरें जाणाय वायटाचो तिरस्कार कर बरें आपणाय वायट सांड बरेंपण आदार वायट सांड बरेंपण आसा तुज्या मुखार शिराप आनी आशिर्वाद खंयचे जाय तुका हा शिराप आशिर्वाद शिराप कोंकणीक मात्र तुमच्या मदें जिवीत आनी मरण आसा खंयचे जाय तुमकां हा जिवीत तुम्ही उसारलेलें पळयतना मरण म्हळ्यार उल्हास ना जिवीत जाय की मरण जाय थोड्या रोडून म्हणटा म्हाका जिवीत जाय जिवीत घरा गेल्या उपरांत मरण जाय म्हणटात घेवन प्रेज द लॉर्ड म्हणजे मोगाच्या बाबडीनो जिवीत आनी मरण आमच्या मध्ये आसा खंयचे जाय तुमी विसा आशिर्वाद आनी शिराप आसा खंयचे जाय ते विसा हे बुदवंत काय देवान आमकां दिल्या देखून जेजू म्हणटा जे कितें तुमकां पातकाक कारण जाता ताचे तावन तुमी अलग रावा पयस रावा दोळे कुंकून काडचे न्ही कान कातर नोडसो न्ही हात कातर नोडसो न्ही तशें केल्यार तुजे कुडीचे कितले विसवे मातयेंत बोंगासचे ना पोयतंबाक कळ्ळें पोयतंबा वरचे पयलेंत पुरा विसवे कावळे कावन वयतले कातर उडयलेले पुरा ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून तो म्हणटा तुमी तुमच्या सगळ्या पातकी जिवितांतून खोट्या जिवितांतून पयस रावच जाय देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज देवाचें उतर स्पश्ट रितीन सांगता 10 उपादेश देवान दिल्ले आसात ते पाळा ह्या मुखान तुमी संपूर्णाय जोडटल्यात संपूर्णाय जोडटल्यात देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या रुखां झाडांनी पळया खंयच्याय एका रुखार कितें येता थोडे फावटी वायट फांटे येतात न्ही काले म्हणटात ताका हा बेंदेर म्हणटात न्ही आंब्याच्या रुखा सडा येवची बेंदेर आयली जाल्यार कितें करता हांव ती बेंदेर कातर उडयता हांव आनी रूख बऱ्यान वाडोवंक सोडटा हांव लायिल्ल्या भाताच्या वा ओंपुल्ल्या भाताच्या गाद्यांत माव आयली जाल्यार कितें करता हांव तिलो उमटून काडटा हांव आनी भात बरें वाडोवंक सोडटा हांव वय गे सोडटा हांव न्ही गे आमच्या इतलांत तोटांत आमच्या इतलांत जर तर नाका जाल्लीं झाडां किरललीं जाल्यार आमी कितें करता ती कातन काडटा हांव ती उमटून उडयता हांव कित्याक लायिल्लीं झाडां बरीं जावन येवच्याक तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत बरें तर उरस जाय जाल्यार आमच्या थंय जिवितांत येवचे नाका जाल्यो संगती आमी पयस करीत जाय तशें म्हणटा दोळो कांकून उडोवचो न्ही कान कातर उडोवचो न्ही हात कातर उडोवचो न्ही तशें म्हणटाना त्या संगती तावन आमी पयस रावचें तुजो दोळो सदांय मोबायलार वायट पळया म्हूण सांगतना जर तर तो दोळो तुका थंयच ओडीत जाल्यार कळ्ळें थंयच ओडीत जाल्यार तुवें कितें करीत जाय दोळो कुंद करचो की मोबायल कान दांबून सोडी जाय मोबायल स्विच ऑफ करी जाय कळ्ळें समजलें तशेंच तुजो हात पेल्याच्या माडाचे नारळ पडले आडया म्हणून आतां कुरजुता न्ही थोड्यांक आतां कुरजून वता एकच बायले 2 मारीचे नातल्यार पेल्याच्या माडाचे नारळ काडीचे म्हणून खंय कुरजुता जाल्यार कितें करी जाय तुजो हात रान्नीन दवरी जाय रान्नीन दवरचो न्ही तुज्या हाताक दुसरें बरोवचें काम दी जाय कांय बरोवचें काम दी जाय तो त्या बरोवच्यांत बिजी आसता जर तर तुजो पाय सांजेची 7 जाली म्हणटाना 12च्या गाडंगाच्या बागलाक या म्हणून पाय ओडीत जाल्यार कितें करी जाय कितें करी जाय पाय वयर दनी तेजे घरा
पाय वदन दिल्यार बायल उकलून घाल सगळें घालीत हां कितें करीत जाय हां जर तर बाराच्या बगलाक ओडता जाल्यार तो पाय गुंडयचंय हां इगरीच्या बगलागी आल्तारीच्या कुडाकी गुंडयचंय आनी तें वचून मागणें करीत जाय मागणें तवळ कितें जाता जायतें बरेंपण जाता म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो कळ्ळें गे तुज्या तोंडान तोंड गाळी शिराप दियां गाळी दियां बायले जोर करया गो जोर करया म्हणून बगता जाल्यार कितें करीत जाय तुज्या तोंडान सोडाचे गुळे घालून गत्त बसचें हां कळ्ळें समजलें एक फावटी अशें घडलें गे तुमी आयकलां कोण ना सदांय घोव आसा पळय बायलेक उलोवचें गे जोर करचें खत्ताळें एक दीस म्हणी समाधानान आसलो ना आनी ह्या बायलेक राग येतालो कळ्ळें बायलेक राग येतालो आनी ती दोगांय झगड पडटालीं पाटी उलयतालीं झगड पडटालीं एक दीस फादऱ्या लागीं गेली गे ती फादऱ्या लागीं गेली गे फादर म्हजो घोव दाळे पिवन येवन उलयता पिवन खंडाट पिवची उलोवचें म्हाका राग येता सोडवना घट्ट हांवूय उलोवचें देखून हातून सुटका जायचें म्हूण फादऱ्या म्हणलो की तुज्या घरा आगमेंत आसा तुजो घोव पिवन आयलो म्हणटाना पोरन तोंडांत आगमेंत बरो घोव उतरावचें खंय उलयना कितलेंय उलयता उलोवन मागीर तो त्या रुमाक येता मागीर न्हिदल्या उपरांत मागीर आगमेंत भायर उडयचें म्हणी जायत म्हणली हिणें आगमेंत तो येता आसतना आगमेंत गोट बरो म्हाका रावली तो आयलो उलयलो कितलें उलयल्यार ही जाप काडना पळय रावलो गेलो ताच्या रुमान न्हिदलो दुसऱ्या दिसा परतून तशेंच परतून आयलो आगमेंत म्हाका रावल्या तो उलयलो एका राग येता सोडवता आडोंक जाय हें सोसूंक जायना जाल्यार फादर सांगला पळय आम रावलो तो लग्गे आयलो पळयलो हां हाजे तोंडांनी पुरो सुदलां हां खाली म्हणी जालां जायचें म्हणालो गत्त तसो न्हिदलो तिसऱ्या दिसा परतून तशें जालें झगडे ना तो उलयलो जालें झगडे ना 10 मिनटां भितर काताम शो पयले 2 घंटे 3 घंटे शो आहलो आतां 10 मिनटांनी काताम शो तिसरे फावटी परतून दुसऱ्या दिसा परतून आयलो घालून नालो पयलें ही अशी रावल्या 3 दीस जावन पळयता येदें सुजिल्लें तोंड हाका टेन्शन जालें खालें बा हुशारनें केप्पाटें जाल्लें बरें दिसता पुरो सुदलां जाल्यार उलयना टेन्शनार देदस्पर जालो वचून न्हिदलो दुसरे दिसा सकाळीं उठून आळे बा तुका आस्पत्रे व्हरता तुका केप्पाटें जालां म्हूण म्हणजे मोगाच्या बाबडीन पळया कितें जालें तोंड उलोवंक गाळी दिवंक तयार आशिल्लें तोंडांत कितें भरलें आगमेन भरलें आनी गालटो उणो जालो क्रमेण ताणें पिवोवचें सोडलें गालटो जावचो सोडलो म्हणजे मोगाच्या बाबडीन अशेंच आमी करूंक जाय म्हणजे तोंड तुका वायटाक कारण जाता जाल्यार तें दांप दोळे ते वायटाक ओडता जाल्यार त्या कुशीन तोंड पळोवचें बंद कर वायटाक तुजे पांय आपूण व्हरता जाल्यार ते पांय थंयच रावय आनी बऱ्या कुशीन ते पांय गुंडय वायटाक तुजे हात कितें वायटाक तुजे हात तुका आपोवणें दिता जाल्यार ते बऱ्या कुशीन तूं हात उबार म्हणजे मोगाचें अशें केल्ल्यांत भगवंताचें रुपीत आमी रुपीत करता भगवंत आमी जाता देखून म्हणजे मोगाच्या बाबडीन एक घडी बरोळ येता पळय आमी देवाचें उतर भोव वापरप्यान देवाच्या उपदेशा संबंदी देवाच्या उपदेशा प्रमाणे कशें जियें जाय कशें वायट संगतीक पयस करीत जाय नवे संगती रुता करीत जाय कसलें आमचें तें आसलें मेळेपण खोटेपण वायटपण सगळें सांडीत जाय नवें साव बरेंपण आदारीत जाय म्हणल्या विशीं तुमी आमकां दिता आसतना पावलून तें केलें बाबत तेंचें दिरवें मातयेच्या आयदनांत वोवचे प्रयत्न केले तेंच दिरवें आमी पडनातले बरी सांबाळन आमच्या दिरव्यान आयदनांत हें दिरवें वोवंक जाय अशी कृपा दिनी देवाच्या उपाद्रे समुखांत फावो जावं दीत म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन.